थँक्यू फॅमिली. असो म्हणटा तुमी सगळीं बरें आहा आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलान. आदी हांवें उठोन आतां सगळें क्लिनीक बी पयलीं केलें आनी आतां ब्रेकफास्ट करतलें. ब्रेकफास्टाक कितें करतें खबर ना. चड करून एग्स आहाय, ऑमलेट आनी ब्रेड आनी मागीर दाखयता तुमकां. हाय गलू, हाय गलू. गलू बेगी शिपुनी. येस येस रे बबू. हाय पोर्चुगल. मगेचे ब्रेकफास्ट बीन कोण जालो आनी गलूचे आहा थिंगा सोफाचेर न्हिदता. आनी आतां हांव नुस्तें साफ करता, क्लीन करता. काल ते बांगडो आनी लेपो गेलोल्यो, सो लेपो गेलोले बांगडोच रेशो दवरलेलो. ते आयज फ्राय करपा जाय नुस्तें, सो तें करता आनी मागीर रांदपा तयारी करता. ऑलरेडी 11 o'clock जाली, सो हें करता आनी मेळटा मागीर. मगेचें नुस्तें उजरोवन जालें आनी बांगडोले हांवें ते फ्राय करपा मसाला लायन दवरला. आनी लेपो ताका मीठ लायला ती कोडे घालपा ती ग्रीन कोड करतलें आनी हेचें तोर काडून मीठ लायलें ताका कोडे घालपाक. आनी मातशें वगतान स्टार्ट करता. पयलीं रायस करपा दवरता आनी कोडे म्हणटा तो मागीर करतलें. हांवें रांदपा स्टार्ट केलें कोडी करपाक आनी ती ग्रीन कोडो करपाचें. आतां ऑनियन घायला आनी टमॅटो आनी तोर कट केलो आनी नुस्त्याक आनी तितून हांव वचचें आतां ग्रीन मसाला घालतलें मागीर कोडेक आनी आमचाणीचें उदक. ऑनियन अशें मातशें सोते जालें म्हणटकीर तितून आतां टमॅटो घालता. तशें मागीर कांदो टमॅटो जालें सद्या आतां हांव तितून मसाला घालता आनी तोय मातशें फ्राय करता. मागीर मसाला अशें मसाला घायलाय तितून तो फ्राय करता आनी मागीर तितून समतें आमचाणी उदक घालून तोरूय घालता आनी मागीर शिजोवपा तें एक मॅगी उडोवपा. मागीर अशें मसाला मागीर मातशें फ्राय जालो तो मातशें फ्लेवर बास येवपा जाय न्हू, ताका लागून हांवें हें करता ताका मातशें. आनी आतां हांव तितून आमचाणी उदक घालता. आनी मातशें तितून आतां हेंय घालता, इल्लेशें उदक घालता आनी मागीर तोर कट केलो सो तें घालता आनी मागीर मातशें एक बॉयल येयलें म्हणटकीर मागीर नुस्तें घालतलें. हांवें उदक बीन आनी तें तोर बीन घालून आतां शिजोवन दवरला. मातशें बॉयल येयलें म्हणटकीर मागीर हांव नुस्तें घालता तितून. अशें मगे बॉयल येयलो आनी हांव आतां तितून नुस्तें घालता. लेपो आनी तें शिजलें म्हणटकूच जालें. मागीर सॉल्ट चॅक करपाचें. मुगेली कोडीचे रेडी जाली, शिजली ती आनी हांव बंद करना आनी मातशें वगतान मागीर नुस्तें फ्राय करतलें. सो ही जावन आहलोली मुगेली ग्रीन कोडी. ते कोडे जो ग्रीन मसाला आहा न्हू तो आमी पयलो वांटून दवरता. तितून ते जिंजर गार्लीक आनी मागीर ते सगळी तिकी लवंगा आनी ते सगळे घालून हें करपा मसाला तो रेडी करून पयलो दवरता. सो केन्ना जाय जाल्यार मागीर तें करपा मेळटा न्हू. इवन चिकना पासून घालपा मेळटा तो ग्रीन चिकन करताय न्हू, तेका बीन तो घालता. तशें करून मसाला काडून हांव दवरता आनी मागीर तें ग्रीन आमसळ करता. गुड इवनिंग एवरीवन. सो हांवें आफ्टरनून लंच करून बीन न्हिदोन उठलें आनी आतां चावूय पिली हांव. आनी आयज आमगे वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्स हाडाय ती दाखयता तुमकां आनी गलूकूय दाखयता. गलू आयज टी शर्ट घायलो हांवें. नीचे तिटकी मिटकी भाजी, बनाना आनी एप्पल, ऑरेंजीस आनी पालक आनी मिंट लिव्स आनी चई बारकेली ऑरेंजीस आनी पोमोग्रेनेट आनी आवोकाडोस. आयज जाय दिसात आमगे वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्सूय येयले हेचे भरपूर. हेंचे गलू आमी टी शर्ट घालून दवरला तें काड म्हळ्यार काडना. ताका लागून टी शर्ट ऑर्डर केलो हांव. 1 day डिलिव्हरी आहा आनी ती आयज गोडे इवनिंग येतोलें. रे गलू ओ गलू सो ताका कितें कोण आतां बंद घेवन बसले ते थिंगा खावपाक. आतां ती वेजिटेबल फ्रुट्स बीन आहाय ती सगळीं आतां हांव जाग्यार दवरता आनी गलूच कितकोन आमगे सगळें काम बीन कोन्न आतां न्हावलें आनी आतां डिनर करतलें आनी मागीर मातशें वगतान
आनी गलुके ते टी शर्ट ऑर्डर केलो न्हय एमेझॉनाचेर आनी ते येवंकू ना तेगेली डिलिव्हरी. एक्चुअली 1 डे डिलिव्हरी आहलोले आनी एक्स्ट्रा 100 रुपीज पे केलो तेका फॉर 1 डे डिलिव्हरी. बट येवना ती. म्हाका दिसता तो डिलिव्हरी आहा तो पावना. आनी तेणें कितें बेश्टें गायला आसता थिंगा कितें तरी एक मेसेज येयल्ली म्हाका. सो मागीर हांवें ती कन्फर्म केली मागीर. बट हांवें तेश कोन्न एक्सेप्ट करूंक ना म्हूण तेश कोन्न कांय नाहलोलें. तेमी कॉल पासून केलो ना म्हाका. बेश्टें कितें कितें रिजन लायताय मागीर. आनी आतां फाल्यां जर एक्सेप्ट केलें जाल्यार केली ना जाल्यार आसत्या म्हूण कॅन्सल कोतो ती. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज टू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नायट एंड मोगासो. आनी एक काल न्हू म्हाका कोण एक कमेंट मारलो की कोणागे बर्थडे वीश आहा म्हूण. सो आतां कमेंट सोद म्हाका नोटिफिकेशन येयल्लें बट तो कमेंट सोदल्यार म्हाका आतां मेळो ना. सो प्लीज तेगे नांव समथींग एसानो आहलोलें. सो तिरामोळ हांवें मातशें रीड केल्लो तो कितें म्हाका नोटिफिकेशन हांवें ओपन केलां म्हाका तो कमेंटू मेळना तेजेर. सिनोय काय कितें तरी आहलोलें फ्रॉम तिलामोळ म्हूण. बट म्हाका प्लीज म्हाका कमेंट कोन्न पोतून सांगाय कित्याक हांवें तो ट्राय केलो सोदपाक. म्हगे दोनूय फोनाचेर सावन हांवें ट्राय केला बट म्हाका मेळना तो कमेंट. सो इन केस तुमी आयज आमगे व्लॉग चोयता जाल्यार प्लीज कित्याक फाल्यां दिसता म्हाका तेगे बर्थडे. सो प्लीज तो म्हाका सांगाय एंड दॅट्स इट. आनी एक आहलोलें कारण ते हांव ग्रोसरी बी ऑर्डर कोत्ती खंयचे एपाचेर कोत काय म्हूण ती ब्लिंकिटाचेर सांगता. ती ब्लिंकीट विदीन 7 to 8 मिनट्सान डिलिव्हरी दिताय ती. नाजाल्यार हेजेरूय मेळटा स्विगी इंस्टामार्ट म्हूण. बट हांवें केन्ना केलें ना तेजेर. आनी ब्लिंकिटाचे मातशे रिजनेबल रेट आसता आनी मातशें म्हाका दिसता 5-10 रुपीज मातशें लेस आसताय तेंगेलें कितें आयटम्साचेर. सो तेजेरूय कोता. आनी दॅट्स इट. बाय. गुड नायट.